म्हजें नांव सखाराम पेडणेकर। हांव मुळाक खाजन टेनंट एसोसिएशन सेक्रेटरी। आनी तुमकां खबर आसा कालूच आमचें एक पिटिशन जें आसलें तें फायनल जालें आनी कोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा की मये गांवांतल्यानूच न्हू तर सगून आख्ख्या गोंयांतल्या खंयच्याय गांवांतल्यान ट्रान्सपोर्ट जो आसा हो निशेधार बांदलेलो आसा। कारण जे केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालयाचे जे निर्देश आसले 2014चे त्या निर्देशानुसार ही वाहतूक जी आसा ती अयोग्य हे सगळ्यांक ऑलरेडी कळयल्लें। पूण तरी सुद्दां गांवांतल्यान मये गांवांतल्यान 2020 वाहतूक सुरू केली आनी जेन्ना ही वाहतूक सुरू जाली तेन्ना आमी सरकारा कडेन आमची निवेदनां दिली, जे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर, पूण तेजी खंयसरूच दखल न घेता तेंच्यांनी बिनधास्त वाहतूक सुरू केली आनी चालू आसले। पूण आमचें तेन्ना म्हणणें कितें आसलें की शेतकारांचे प्रश्न सोडया आनी तुमी ही वाहतूक सुरू करा म्हणून, आनी जे कायद्याचे निर्बंध आसा ते तुमी पाळा, ती बंद करा म्हणून आमी सांगून नासले। पूण जेन्ना ह्या निर्देशाचें पालन न करता आनी शेताची पिड्यार केल्ली आमची तेजे खंयच परत रिस्टोरेशन न करता जेन्ना ही वाहतूक सुरू जाली आनी आमच्या जी निवेदनां दिली ताका कसलीच दखल घेवना तेन्ना आमकां कोर्टाक वयचें पडलें। आमी आदरणीय आमचे क्लाउड आल्वारीस हेंच्या कडेन विनंती केली की आमचो मुद्दो जो आसा हे सरकार आयकना आनी सरकाराचें प्रशासनूय आयकना, तेन्ना आमकां तुमी मदत करा। आमी तेंचे खूब उपकारी आसा आनी आयज दिसून येयलें की तेंच्या प्रयत्नांक लागून हे सगळे पिटिशन्स आमी जिखलेले आसा। आमी जिखलेले आसा न्हू, हेचो गोंयांक तर कितलोसोच फायदो जालो की कितलेशे हजारांनी कोटी रुपया जे इल्लीगल चलताले मायनींग हे चोरया करून जे म्हाल व्हरून विकताले तो म्हाल सगळो कायद्याच्या अंडर येयल्लो आसा। आनी काल जे पिटिशन जालें तितून सुद्दां परत मयांसून जी वाहतूक आतां जातली त्या एका जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा जो माल व्हरपी तेका थोडो माल उरला अशें जेन्ना निर्देश तेणी रिक्वेस्ट केलें तेन्ना तो माल व्हरपाक तेका परवानगी दिल्या, पुणून त्यो फक्त 5900 टन माल जो आसा तितलो व्हरपाक दिल्लो आसा आनी तो आमच्या अंदाजा प्रमाणे 10 ते 11 दीस लागतले तेका व्हरपाक। म्हणून सरकारान हेचेर लक्ष दवरचें सारकें, किंवा जी तज्ञ बॉडी आहा कित्याक ह्या 5900 व्हरता काय आनीक कितलो व्हरता आनी तो चोरून आनीक कितले व्हरतले हे सांगता येना। पूण तेजेर जर CCTV आनी हे सगळें जर सारकें लक्ष दवरलें जाल्यार सरकारचे कितलेशेच पयशे जे आसा जो माल उरता तो आनीक तेजी परत ई ऑक्शन करपाक कांय हरकत ना। म्हणून मेन जो आमकां दिलासो दिलो तो जे डेन्स पॉप्युलेशन आमच्या गांवांसून जे आसलें थंयच्यान जे ट्रान्सपोर्टेशन जातालें, रस्त्याची वाताहत जाताली, उदकाची पायपलायन सगळी फुट्टाली, लोकांक उदक ना जातालें, ह्या सगळ्याक आतां निर्बंध लागलेले आसा आनी हो न्याय आख्ख्या गोंयभर लागू जाल्लो आसा। म्हणून हेचें जेन्ना जर काटेकोरपणे पालन केलें जाल्यारूच हें सगळें वेवस्थीत जातलें। आमची खरें जे हे न्यायाचें जे पालन करपाचें आहा, जे प्रशासनाची जी कार्यालय आहा तेंच्यांनी करपाक जाय। उदाहरण आमचे मायनींग म्हटल्यार मायनींग डिपार्टमेंट येयलें, पर्यावरण आमचे पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड येयलो, हेंच्यांनी जर आपलें काम सारकें केलें जाल्यार कसलीच थंय अडचण येवपाची आनी लोकांक आडोवपाकूय थंय रायट मागीर उरना, निदर्शनां करपाची गरज ना किंवा रस्त्यार येवपाची गरज ना। जर हेंच्यांनी काम सारकें केलें, काल कोर्टाची ऑर्डर दिली आनी आयज मयान 2 आनीक पॉल्युशन हेची स्टेशन मॉनिटरींग स्टेशन आयज कशी बसली, एका दिसान कशें इम्प्लिमेंटेशन जालें। तर हें जावंक शकता, कित्याक जायना? हें पयलीं जर कित्याक करूंक ना तुमी? हें पयलीं जर केल्लें जाल्यार लोकांक रस्त्यार येवपाची गरज नासली। तुमी लोकांक चान्स दिता की तुमी रस्त्यार येवपाक जाय लोकांनी म्हणून। आमी डिसेंबर म्हयन्याच्या 28 तारखेक डेप्युटी कलेक्टराक लेटर केलें की असो ट्रान्सपोर्ट जावपाची शक्यता आसा, तेन्ना कायद्याचे निर्बंध सगळे पाळून आनी शेतकारांचे जे प्रलंबीत प्रश्न आहा ते सगळे सोडया आनी तुमी वाहतूक करा म्हणून पंचायतीकूय निवेदन दिलें, डेप्युटी कलेक्टराकूय दिलें। आयज म्हाका लेटर येयल्लें आसा, हे तेजें जे आमचें जे लेटर आसा तेणी मायन्स डिपार्टमेंटाक फॉरवर्ड केलां। कितले दीस जाले आतां वाहतूक सोंपली तेजी, 5900 टन उरलो, 25,000 मेट्रीक टन आसलो माल, तो सगळो सोंपात येयलो, कोर्टाच्या आदेशाक लागून उरले।
पूण जर डिपार्टमेंटान डेप्युटी कलेक्टरान जर व्यवस्थीत हो प्रश्न ताका आफून हाडून हो प्रश्न जर सॉल्व केल्लो जाल्यार आयज वाहतूक तेंची व्यवस्थीत चलतली, आमकां परत आयज कोर्टान वयचें पडचें नासलें, ही वाहतूकूय जातली आसली. रस्त्यांसून जर 50 आयज जशें कोर्टान म्हटलेलें आहा 50 ट्रक दिसाक वाहतूक केल्ली, आमचें कांय ऑब्जेक्शन हाडूंकूच शकनासलें आमी, कित्याक लोकांक त्रास करिनासतना व्हरता, प्रश्न नासलो. आमकां तुमी मुद्दम कोर्टाक वचपाक लायता, कोर्टाक वचप सुद्दां सरकाराचोय वेळ वाया थंयसर, प्रशासनाचोय वेळ वाया, आनी जे एडवोकेट आनी कोण हेंकांय थंयसर विनाकारण थंयसर वयचें पडलें. हें सगळें तुमी प्रशासन सारकें काम करिना म्हणून हें सगळें जाता. म्हणून आमची विनंती आहा, सरकारा कडेन विनंती आसा, आनी ह्या प्रशासनाचेर व्यवस्थीत निर्बंध घालून तेंच्यांनी व्यवस्थीत हे प्रश्न हाताळपाचे. 2020 आमी एक कोर्टान PIL फायल केल्ले, त्या PILान निर्देश दिले, थंयसर इन्स्पेक्शन जालें सगळ्या जाग्यांचे वचून की खंय खंय नुकसानी जाल्ली आहा, खंयच्या तळ्यांनी माती पडल्या, खंयच्या शेतांनी माती पडलेली आहा, पोंय पुरलेले आहा, हें सगळें सर्वे जाली, व्हाळ खंयचे पुरलेले आहा. आयज मेरेन तेजें इम्प्लिमेंटेशन जायना. शेतकऱ्यांक रस्त्यार कित्याक येवचें पडटा, सरकारांक परत परत कोर्टाक कित्याक वयचें पडटा, इम्प्लिमेंटेशन जायना म्हणून वयचें पडटा. आयज आमची तीच भुमिका आसा की तुमी इम्प्लिमेंटेशन करा, जे कोर्टान निर्देश दिले तेजें पालन जावचें. थंय जर न्हंय पुरलेली आसा, शेतांनी माती गेल्ली आहा ती काडून दिया न्हू तुमी, शेताचें रिस्टोरेशन करा न्हू. मायन थंयच्यान गेली, माय आतां परत ऑक्शन जालें, परत मायनीचे लिलाव परत जाल्ले आसा. आतां तो दुसरो मिनेर येयला तो म्हणटा आपल्याक लागना ते. पयलींचे जे मायन घेवपी आसले ते म्हणटा मायन बंद जाली, आमी कंपेन्सेशन दिवंक शकना शेतकाऱ्यांक. शेत जमीन जी आसा ती सारकी जाली, गव्हर्मेंटान तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचें, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक धाडचें थंयसर आतां ताबडतोब. तुमी सर्वे करा, मायन सॉयल टेस्टींग करा, शेतां बाबा ही पुर्ववत जाली, आतां भितर कांय कसलो परिणाम जायना, शेतां व्यवस्थीत पिकतली, खाण मातीचो प्रादुर्भाव थंय कांय ना, रिपोर्ट दिया न्हू तुमी. तुमची यंत्रणा सगळी आसा न्हू, ती यंत्रणांनी रिपोर्ट जर दिलो आमकां कॉम्पेन्सेशन मागपाची गरजूय ना, आमकां प्रश्न दिना थंय कॉम्पेन्सेशन मागपाचो. जेन्ना हें सगळें जायना तेन्ना आमकां मागचें पडटा, आनी परत परत सरकारचे किंवा कोर्टाचे दरवाजे आसा हे ठोठावचे पडटा. शेतकाऱ्यांक नुकसानी करता आनी वयल्यान शेतकाऱ्यांनी कोर्टाक वचपाचें, हो न्याय खंयचो? नुकसानी करतात तुमी आनी परत कोर्टाक वचूनय पयशे मोडप, काम धंदो सगळो शेतसाळा तुमी आनी कोर्टाक चला. हें मुद्दम करपाक लायता. तुमची अशी एकूय यंत्रणा ना जी नुकसानी पळोवपाची आहा ती. ज्या जाग्यार नुकसानी जाल्या ती पळोवपी यंत्रणा खंय आहा सरकाराची, ती यंत्रणा बसया थंयसर. शेतकाऱ्यांक किंवा ते स्थानीक पंचायत आसा, स्थानीक शेतकाऱ्यांची संस्था आसतल्यो, त्या सगळ्यांक भितर घेवचें तुमी आनी तेजें इन्स्पेक्शन करचें. बाबा ह्या जाग्यार प्रदूशण जाल्लें आहा तें आमी आतां क्लियर केलें, प्रश्न सोंपलो. मायनींग करपाक विरोध कोण करता? तुमी जेन्ना ते करिना तेन्ना हो विरोध येतलो. म्हणून सरकारा कडेन आमची मागणी आसा, तुमी परत परत शेतकऱ्यांक रस्त्यार येवपाक लावं नाका. सगळे जे प्रश्न आसा ते बेगिनान बेगीन सोडया आनी मागीर लोकूय जे आसा ते मायनिंगाक विरोध करचे ना. ओके, सकाराम बाब, तुम्ही म्हटलं की तुमची शेतां इफेक्ट जाल्लेली आसा, सो खंय तरी एक तरतूद केलेली आहा डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड म्हणून. हेच्या थ्रू जे अफेक्टेड लोक आसा जावं कितें जमीन बीन अफेक्ट जाला तेतूंतल्यान ते करपाचें. सो तुमकां डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांतल्यान कांयच मेळोंक ना? मये गांवान डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडान आमी 2020 जी कोर्टान फायल केल्ले आमचे अपील, तेन्ना कोर्टान निर्देश दिल्ले की ही जी आसा कामां ती डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाच्यान घेवं येता म्हणून, आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें. म्हाका दिसता जवळ जवळ 7 कोटीचो एस्टिमेट ऑलरेडी WRD जे आसा आमचे डिविजन 3 ह्या डिपार्टमेंटान केल्लो. आयज मेरेन तेजी अंमलबजावणी ना. तेंच म्हणटा न्हू आमी, जे नाले आहा, न्हंयो आसा, हे सगळे पोंय आहा थंयसली ते सगळे पुरलेले आसा. आनी तें खारें उदीक जें आसा, ज्या पोंयन उदीक रावपाक जाय, खारें उदीक, थंय रावपाची जागा ना, मागीर शेतान घुसता, शेतां पिड्यार जाता. हें जर तेंच्यांनी टायम टू टायम केलें जाल्यार विरोध कित्याक आसतलो? विरोध आसूंक शकना. ओके, दुसरें म्हटल्यार CCTV जे बसोवपाक सांगला, तेजो कंट्रोल कोणा कडेन आसतलो CCTVचो? होच मुळान मुद्दो मेन आसा. कंट्रोल सगळो जर तेंच्यांनी आपल्या हातीन दवरलो जाल्यार तेजेर खंय तरी फ्रॉडींग जावपाची शक्यता आसा.
आनी हें ह्यान पयलीं जाल्लें आसा. आयज थंयच्यान आतां कितलो टन माल येलो, कसो येलो आनी कितलो सारको तितलोच येलो काय कितें, काय आनीक तेज्या पळय सुबेश येलो, हें कळपाक कांय मार्ग ना. आतां ई ऑक्शन जाल्या उपरांत थंय आजुनूय माल आसा. आयज दिश्टी पडटा, पूण तेजे पुरावे जावं ते रिकॉर्ड कितें आसा ते आमच्या मायन्स डिपार्टमेंटा कडेन ना. ते सांगूंक शकना. आमी RTI मागले तेंच्या कडेन ना ते.